मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतली मोतयां दवरतां। ही घडणूक खूब वर्सां आदीं मुंबय शारांत घडली। एकटो भुरगो तांत्यां विकपी शॉपार काम करतालो। त्या वेळार भुरग्यांनी काम करूं नये असलो कठीण कायदो नासलो आनी तो त्या शॉपार काम करतालो। ताचें काम कितें? तांत्यां सगळीं ट्रेन दवरप, एका वयर एक ट्रे दवरप आनी सायकलीक बांदून ते खंय खंय दिवंक जाय, शॉपांचेर दिवंक जाय, तें ताचें काम। एक दीस तो अशें सगळीं तांत्याची ट्रे सायकलाचेर दवरून ती बांदून तो वेतालो। अशी सायकल घेवन वेतना बॅलन्स चुकून सायकल पडतालें, ट्रे सगळ्यो रस्त्यार पडल्यो आनी तांत्यां सगळीं फुटून गेलीं। भुरगो बाबडो खूब दुखी जालो, कित्याक दुबळो भुरगो, आतां इतलीं तांत्यां फुटून गेलीं, आतां मालक ताका शिक्षा दितलोच न्ही, आतां ताका कितें करचें तें कळ्ळें ना। तेन्ना थंय असल्या लोकां भितर एकट्यान म्हणलें, आरे कितें चुरचुरे बावड्याचे भुरग्याचे, सगळीं तांत्यां फुटलीं न्ही, असो एकटो म्हणालो। दुसरो म्हणालो, आकाक आतां कामांतले पुणी काडचे नात मूं, कित्याक फुटोवन धन्याक आतां लुकसाण जालें। तिसरो म्हणूंक लागलो, हे चेड्यान मातशें सांबाळून वचूंक नाका आसलें, इतलीं तांत्यां घेवन वतना कशाची कशी सायकल सोडप, तोच जबाबदार आसतलो, असो आनी एकटो म्हणालो। आनी एकटो चवथो मनीस, ताणें कितें केलें, आपल्या माथ्याचेर चेंपें आसलें तें ताणें काडलें आनी आपल्या पर्सींतले 20 रुपये काडून हातूंत आपल्या चेंप्यान दवरले आनी थंय आसल्या लोकांक म्हणलें, हें म्हजें दान ह्या भुरग्या खातीर, तुमचे मदें कोणाकूय कितें दिवंक मन आसा तर ह्या म्हज्या चेंप्यान घाला। थोड्यांनी इल्ले घाले, 315 रुपये एकठांय जाले आनी ती कितलीं तांत्यां फुटलीं ताचे परस चडच पयशे त्या भुरग्याक मेळ्ळे आनी तो भुरगो ते पयशे घेवन मालकाक वचून ताणें सांगलें आसतलें तांत्यां अशीं फुटलीं, पूण त्या तांत्याची दुडू हांव तुका दितां अशें। पळया, भुरग्याची चूक आसली वा ना जायत, कित्याक मुद्दाम ताणें कांय करूंक ना, बॅलन्स गेलें आनी पडलो आनी तांत्यां फुटलीं। आतां असले परिस्थितीन दुसऱ्या लोकांची प्रतिक्रिया वेगळी आसली पळया, पूण तांतलो एकलो त्या भुरग्याक आमी आदार करुया असो ताणें फुडाकार घेतलो। असलो फुडाकार आमी आमच्या जिवितांत घेवंक जाय। दुसऱ्यांचेर जेन्ना एक आकांत येता, आमी पळोवप रावप, कितें जालें, कशें जालें, 1000 प्रस्न विचारप, व्हिडियो काडप, फोटो काडप, पळय असल्यांतच पळय आमी आमची मत थिरायता न्ही। पूण त्या मनशाक कसलो आदार करुया, कितें आमच्यान करूंक जाता तो आमी करूंक वता वय, पूण कोणें तरी फुडाकार घेवंक जाय, कित्याक सगळीं जर पळयत रावलीं कांय जावचें ना न्ही। तर फुडाकार घेतलो मागीर आमचे बरोबर आनी दुसरें कोणी हातभार लावंक शकता आनी त्या मनशाक आदार जावं येता। हें खूब गरजेचें जिवितांत। आमी म्हणूंक जायना आमकां कितें पडलां आनी कोण करूं ना, आमची ती जबाबदारी, कित्याक फाल्यां दुसऱ्यांक जालां तें आमकांय जावं शकता न्ही। हांवें पळयलां केन्ना केन्ना एक कडेन मोटरसायकल पार्क केल्ली आसता, फुडें देंवती आसता आनी फाटीं मातशें उंच आसता, मोटरसायकल फाटीं काडटना म्हज्यान एक फावटी जायना, तेन्ना हांवें पळयलां कोण तरी येवन फाटीं येवन म्हाका आदार करता आनी म्हाका खूब बरें दिसता। आनी तसलो आदार हांवें खूब जाणांक केला। दुसऱ्यांक कोणाक मातशी गाडी काडूंक जायना, हांवें फाटल्यान रावन ती फाटीं ओडून दिला, कित्याक जेन्ना हांव दुसऱ्यांच्या आदाराक पावतां म्हज्या आदाराक कोण तरी पावतलोच न्ही, कित्याक आमी केल्लें बरें खंयच वचना न्ही। त्या मनशांतल्यान आमकां परत मेळचें ना, आमी केल्लें बरेंपण आमकां आनी कोण तरी दिता, देव दिता आनी दुसऱ्यां कडल्यान, आनी आमी केल्लें वायटूय खंय वचना, आज ना फाल्यां तें आमचेच माथ्यार पडटा। कर्म आसा पळया तांतल्यान कोणाक सुटका ना।
म्हणटच सदांच आमी दुसऱ्यांचें चिंतुया. दुसऱ्यांक आमच्यान कितें आदार करूं येता. तो दुडवांचोच जाय असो कांय ना. तो उतरांचो जावं येता, तो आमच्या वेळाचोच जावं येता, वो तो आमी ताका वचून मातसो हातभार लावपाचो आसूं येता. तसलो आदार करपी आमी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.